नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साश्टी कार्य तुमचे येवकार. सद्याक गोंयांक आमचें नवें वर्स सुरू जावन आयज हो दुसरो दीस आनीक एक हें की 31st म्हणल्यार गोंयांक सामकें ट्युरिस्टाचे हुंवार येता अशें एक चित्र आशिल्लें. पूण ह्या फावटी 31स्टाक आमचे सावथ गोंयांत तरी तें अशें दिसूंक ना. आनीक एक हें की गोंयांत ट्युरिस्ट उणो जाल काय कितें हो एक आतां प्रश्न सगळ्याक सतावपाक लागला. आनीक ह्याच सगल्या हाजेर, आमच्या फाटभुंयेचेर आमी आज आमचे कडेन भासाभास करपाक वचपाक ते आमचो फामाद पेलेबाब फेर्नांडीस पेले. Thank you. नवें वर्सा परबी आनीक तूं सदां, हॅपी न्यू इयर. तूं सदां म्हणटा की every day is a good day म्हण तूं. Every day is good day बरें आहा, पूण दीस सिजन, इयर एंडींग आनीक नवें वर्सा season was good for you? Every day is good day. आज 2 तारीख जनवरीची. आज आनी गुड डे कित्याक कालांगूटचे 50+ वेटरन्स आनी बेनावलीम 50+ वेटरन्स फायनला पावले. आतां आमगे 4:30 दांडिया ग्रावंडाचे गेम आसतली. So it's for me good proud moment. So it's a good day. हय, पूण ना, पूण ट्युरिजमा सांग रे. ट्युरिजमाक कितें जालें जाणा, पयले आमी केन्नाय 31स्टाक रातची कोलवा गेल्यार इतलो लोक गर्दी आसताली आमगे कोलवे इगर्जे कडल्यान थिंग साकून तूं गाडी घेना आसतना एक तर चलत नाल्यार मोटरसायकल घेवन येळेर वचचें पडटालें. ह्या फावटी वेळेर बसून कोण नासलो. आमच्या पाळोळ्या इतलो बरो बीच, कोण ना. हें कित्याक लागून, हें कितें? हें तुगेलें होरें सारकें आहा. एज अ my experience, आमी जाता आसतना फिशींग बिजनस करून येयल्याय आनी तेजेरय आमी ट्युरिजम चालू केलें. होरें म्हळ्यार हांवें हें फर्स्ट टायम गोंय ट्युरिजम चोयलां. नॉर्था तरी हांव नको, पूण आम नॉर्था जो वचनाय, सावथाचें फर्स्ट टायम आमकां आमगे खूद गाडयो बिचीर पार्कींग करपा इजी मेळा. नाजाल्यार आमकां 1 किलोमिटर, 1.5 किलोमिटर चलोन बिचीर शेकाचेर वचपा पडटालें. सो म्हाका तरी दिसता ट्युरिजम देंवत वयता आनी बरी क्वॉलिटी गेस्ट आहा तो गोंय ना. आतां ते दुसरे गांव वयताय, लायक श्रीलंका, दुबाय, जॅपॅन, थायलंड, तेसो गांवां वयताय. सर्विसी लागून म्हणा तुका हांव, हे युट्यूबर न्हय पात्रांव, गोंयचे भायले. तेजेर येवया, तेजेर येवया. पयलीं म्हाका जाय, सद्याक गोंया भितर कितें आहा, स्पेशली सावथ गोंयाक हो ट्युरिस्ट सिजन केस गेलो? लोक आहा, लोक ना? फॉरेनर ट्युरिस्ट, फॉरेन ट्युरिस्ट नाच, इंडियन ट्युरिस्ट तरी आहाय? इंडियन ट्युरिस्ट आहाय, बट थोडे. लायक एक गेस्ट हावजान तर 30 रूम आहाय न्ही, ते खाली 24th to 2nd आजच्या दिसाक हॉटेल फूल जालें. मागीर बुकींग चोयल्यार सगळी बुकींग हाली. सो क्वॉलिटी ट्युरिस्ट म्हूण तो गोंयांत ना. आनी राशनूय येता तोय बंद जाला. इंग्लीश तर सारको ना. सो हांव नको, आतां हें ट्युरिजम वाडोवपाक आमले सरकाराको आहा आनी ट्युरिजम कोण जे मनीस धंदो कोताय ते गोंयकार नंबर वन सर्वीस दिताय. जे मनीस भायले, गोंयचे भायले येवन आमगे गोंयचे धंदो चलयताय न्ही, ते बरी सर्वीस दिनाय. पूण आमगे लोकांकय तो धंदो जायना म्हूण लोक काडा भाड्यान दिता. ते आपणागे रेंटा पयशे येवपा जाय म्हूण दिताय आनी ते जाय तेश करून चलयताय, जाय तेश करून रेट सांगताय आनी पाळ घालून उडयताय आमगे गोंयचें ट्युरिजम. हें म्हाका जाल्यार दिसता. ना, पूण कितें एक हें, कोण जबाबदार, कोण, कित्याक लागून गोंयांत लोक येना? तुका हांवें आतां सांगलोलें, हे युट्युबर न्हय, युट्युबर आहाय ते गोंयचे भायले आमगेले गोंयचें नांव पेडेर कोताय. कितें म्हणून? म्हणचे गोवा is dirty म्हणटाय ते. युट्युबाचेर दाखयता आसतना बॉम्बे बॉम्बे ते कचरो आहा ती पिक्चर दाखयताय. Goa taxi driver is cheating म्हणटाय. तुका हांव बरोवन दिता पात्रांव, हांवें 2 वर्सां पयलीं टॅक्सी धंदो केला. गोंयचे टॅक्सी ड्रायव्हर नंबर, गोंयकार आहाय ते, हांव नंबर वन सर्वीस दिताय. गेस्टां बॅग दुखून वयले जाल्यार पोतून दिताय. पूण ते वयले टॅक्सी येवन धंदो कोनाय गोंय. ते रोखडे वेटिंग बी दिना जाल्यार चाळोताय, ओवरचार्ज कोताय आनी सगळे राफ उलोवन गोंयचे बिजनस पेडेर कोताय. आमगेले गोंयकार टॅक्सी आहाय ते उदो दी म्हळ्यार ते जाग्या उदो ना जाल्यार आम स्टेपां आम माडाचे वचोन गेस्टां फुकट पालोले आगोंदा आयसोर दिताले. एश को आम सर्वीस दिलो आहा. सो हें ट्युरिजम आहा तें गोंयकार पाळ घायना. हे युट्यूबर म्हणटाय our room is very expensive म्हणटाय. बिचीचेर तुका हांव सांगोता 3000, 4000, 5000 बरे बिचीचेर रूम मेळटाय गोंये. आनी हे म्हणटाय रुमा रेट 10,000, 15,000. हे सगळ्यो फट खबर. फायव स्टार हॉटेलां 15-20 हजार आसतले, कित्याक तेंगे सर्वीस ते भाशी. मागीर ते म्हणटाय हुंय restaurant is very expensive, fish is expensive, एश कोन हाडून नांव पेडे कोताय. आज तूं आमगे शेकाचे तर पॉफ्रीट खावपा वयता न्ही, 1000 ते 1200 तुका पॉफ्रीट मेळटा. मातशें ओल्ड सायज जाल्यार तुगे 1500 काडीत, कित्याक तेक ग्रील करूंक जाय, तेक वेटर आहा, तेक कूक आहा, तेक मागीर सायडीन सालड आहा. आनी हें ट्युरिजम बोर फीश आमगे गोंयकार हाडून दिता. हे युट्यूबर बेश्टे नांव पेडे कोताय आनी Sri Lanka is cheaper, Dubai is cheaper. Where is Dubai cheaper? One week ago आमी फ्रेंड वेटरन्स खेळपा टोर्नामेंट इंटरनॅशनल वर्ल्ड कपा खेळपा दुबाय गेल्ले आनी दुबाय हूंय सवाय हूंय आहा रे पात्रांव. फर्स्ट डे हॉटेलार रावन हांवें टॅक्सी हायर केली. They charge me 150 dirham. Same place ही वचपा आमी दुसऱ्या दीस खुद टॅक्सी घेयली. Other taxi driver charges 85 dirham. So वयत थिंग चिटींग आहाच. आम कितें चिटींग केलें? युट्यूबर आपणागे नांव जोडपा कितेंय सांगताय आनी लास्ट मुमेंटा म्हणटाय सबस्क्रायब माय चॅनल. ते तर आपणागे तर गोंयचे वो हिंदी बरी खबर दिच्या जाय जाल्यार why they ask subscribe my channel? Because everybody want to make money. Dubai number one clean city, बरें ट्युरिजम आहा, पूण हे टॅक्सी ड्रायवर आहाय ते थिंगाय चिटींग कोतायच. आनी रूम आमी तीग जाण एक रुमार रावले, they charges 28,000 rupees. So हूंय सवाय जाले आनी त्या जाग्यार बीच ना कांय ना, खाली व्हड बिल्डींग, 300 रुमां बिल्डींग, खाली इन्क्लुडींग ब्रेकफास्ट आहा. हूंच गांवां सवाय आहा. ना, बट पयले आतां तुगेले तूं म्हणटा ते एखादे सारके आसत, पूण हें सांग म्हाका, टॅक्सी ड्रायवर तूं म्हणटा सारके ट्युरिस्टाक कॉपरेट करता, कारण व्हिडियो आयिल्ले आहाय की कोण ते आमगेले रे आमगेले हाजे हाजेर आमगेले गोवा मायल्साचे टॅक्सीक आडावन ते तांकां आडावपाचे, तांकां मुखार वचपा दिवप ना, तांकां धमकी दिवप, हे you हे आमगेले व्हिडियो आयिल्ले आहात. ते कितें म्हणटा? तुगे तुगेल्या तुगे बाणावले आनी वारके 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 आयिल्ले आहाय. तूं आतां अंडरस्टँड जाव, मुगे बाणावले काली तीन फायव स्टार हॉटेल आहाय, सुमार 300 टॅक्सी ड्रायव्हर आहाय. तूं सांग, ते आख्खे दीस भोर हॉटेल राखताय, नंबर सिस्टम आसत तेंगेली, दीस भर ते उठोन नंबर राखताय आनी हो भायलो मनीस मायल ऑर गोवा मायल येता आनी ते हॉटेलां आहलोलो गेस्टां घेवन वयता आनी तूं तोंडा चोयता. तूं जाला कितें करपाचो? हें काम तुगे कर. हे मनीस येताय, गेस्टां वताय, हें कितें आमगेले? तुमगे तुमी एपाक तुमगे एपार तुमी तुमगे एप कित्याक काडनाय? आमी ऑलरेडी सीएमा, ट्युरिजम मिनिस्टरा, आमगेलो हो ट्रान्सपोर्ट मोविन गुविनो ऑलरेडी सांगलो आहा ते टॅक्सी ड्रायव्हर आनी तुमी आमकां एप घालय, आमकां जाय तेश कोन बसोन करया आनी we are ready for it, एशें म्हूण ते म्हणलो आहा. गव्हर्मेंट रेडी ना करपाक? आतां ती मिटींग जाल्ली ना बसोन उलोवपाची. आतां तूं म्हाका सांग बाबा, आमगे गोंयकार टॅक्सीचे पोट भोताय, हो भायलो मनीस येवन आप एपाचे पोट आडू रेट मान पोट भोता, हें कित कोन पोट तोय भरता? गोंयकार न्हू रे तो, भायलो म्हणल्यार खंय गोंयांत रावना. चोय, I am not sure. तेम ही मरे एक मुट्टो लायक रिच मॅन शिंबोर टॅक्सी काडो हाय, कोण कोणाच्या नांवान आठवून दिलो हाय, ही गोवा मायला लायलो हा, एशें म्हूण हांवें आयकिलां. प्रूफ मुकोळे ना. हे आमले टॅक्सी भावान म्हाका सांगलो आहा, एशें कोन्न ते बिजनेस चलयताय. सो तेंका तें पोण गेलो ना, कित्याक तेंगेलो एक्स्ट्रा एक्सेस मनी आहा, तो तेमी पार्ट टायम बिजनेस केलो आहा. गोवा मायल मुट्टी येवपा जायी, पूण तेंका रूल घायलो आहा. आमगे हॉटेल तर ताज्याको आहा न्ही, तेमी एक 3-4 किलोमिटर रावाय आनी तुम पोट भराय, पूण तेंका स्टँड आसूंक जाय. ते येताय जायते भाशेन दादागीर कोताय, वयले आमगे गोंयकाराचे मूठ माताय कित्याक पुलीस प्रोटेक्शन तेंकां आहा म्हूण जाणाय आनी वचोन पुलिसांक कंप्लेन कोताय. This is what they are doing. हितून फेल कोण जाता? फेल आम जाताय कित्याक गो ते तेंक म्हाका तरी दिसता पुलीस गोवोरमेंट हे गोवा मायल गोवोरमेंटागे मू आमगे गोंयकार रियल गोंयकार टॅक्सी ड्रायव्हरांचेर रोखडें एक्शन घेता. सो तें तें बंद करूंक जाय. तेंक जाय जाल्यार टुरिजम मिनिस्टर CM आनी मोविन गुटिनो मेण बरे भाशेन कोराय टॅक्सी प्रॉब्लेम सॉल्व. आतां आमगे सांगत तुका हांव, आमगेलो tourism minister Rohan Khaunte world tourism डेया तेणें आमकां पेंजीम आपयलें आनी बरे भाशेन आपोवन बरे भाशेन सेटींग केलें. तुमी आमगेले गोंयकार वॉटर स्पोर्ट चलयताय, तुमी आमी आमगेले गोंयकार शॅक चलयताय, तुमी आमी आमगेले गोंयकार आयुर्वेदीक हॉस्पिटल चलयताय. आपूण तुमगे मिजगोत येयना, तुमगे दोन तुम कोराय गेस्टां बरी सर्वीस दियाय आनी बरें करून गोंयचें नांव दियाय. This is how minister should do. हय. आनी आमी सगळे हॅपी आहाय, आमी मागीर तुगे शेकवाले एक आहाय. तुगे एक मिनिस्टर जर एशें कोन्न हॅप्पी दवर तुका, हय. दुसरे मिनिस्टर एशें कोन्न हॅप्पी दवरना. चोय पात्रांव, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर दवरना. मुकोळ्या आतां टॅक्सी ना. सो हांव मुविना बरें केन्ना बसलो ना. म्हाका तर दिसता आम तर मुविना बरें गेले एश कोन तेका सांगल्या तोय गोळ्या करपा हांव तेका मेळ्ळोय ना, हांवें केल्लेंय ना. सो मोवीन बरें कोन बसोन मिटिंगी आपोवन हें सॉर्ट आवट केलें जाल्यार टॅक्सीकारांक हें काम जावपाक शकता. पूण आतां चोया न्यू वर्सा तेजे गोया हीं उतरां मोना पण तो आमकां आपोवपा लायतलो टॅक्सी बारा बरो आनी आम गोया सॉर्ट आवट कोतले कित्याक my my taxi driver is all my neighbour and my friends, they are not happy हय. Because of business. हय पयलें एक हें आमी म्हणटाय ह्या फावटी गोंयांत ट्युरिस्ट येवना, ट्युरिस्ट येवना, ट्युरिस्ट येवना, पूण कोंकण रेल्वेंतल्यान जे लोक येताले इतले येताले की आमगे मागीर ते लोकल बसींतल्यान ते हांगा प्रासार वयताले आनी मागीर थंयच्यान पणजे ते हातूंत गोल इतले म्हळ्यार आमचे गोंयकार दिसताले हे कित्याक कित्याक आमकां त्रास दिवपाक येयले काय अशें दिसता, इतली गर्दी आशिल्ली. पूण ही गर्दी हॉटलाकूय दिसना आनी बिचीचेरूय दिसना. अशें कशें खंय गेले खंय हे ट्युरिस्ट? तुका हांवें सांगिलां पात्रांव, आमगेलें गोंयचें ट्युरिजम देंवत वयता because आमले चॅनलां युट्युबर आहाय ते एक प्रॉब्लेम आहल्या आख्खे वर्ल्डा दाखयताय Goa is not safe, Goa is not good, Goa is not very expensive म्हूण. एक आहलोले दोन कोताय. तुका जाय जाल्यार हांव हो पयरचो एक एग्जाम्पल सांगता. आमगेलो कालांगूट वॉटर स्पोर्ट्साचें सांगत तुका हांव, ते भुरग्यान लोक बार घालपा आहाय थिंगा सुबेज गायल मुटाय, पूण ती तेगे मिस्टेक गोवोरमेंटान भुरग्यांक हें दिवना, लायफ जॅकेट दिवना. ही तेगेली मिस्टेक, तेका फायन मारपा जाय, तेगे लायसन्स काड करपाचें हें गोवोरमेंटान काम करपा जाय. पूण आमचे मिडिया भावान तेका कितें केलें, सदां 5 दीस दुखून मिडियाचे हाडलें. तूं बा चोय वॉटर स्पोर्ट्स कोताय ते 99% फिशरमॅना भुरगे आमकां धैर्या अंडरस्टँड जाता. तेगे बाय मिस्टेकीन इंजीन बंद पडलें, हो एक्सिडेंट जालो. ना पूण इतले लोकांक घेतले ते. हय तें सांगत तुका हांव, एक्स्ट्रा गेल तेका फायन दिवपा जाय. मेशीन एक मेलो मनीस मेशीन तेंच आज तूं म्हाका सांगपाक राव प्लेनाचेर हांव तेक मेल तेक देवा सर्गीचें राज फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागोता. पूण तूं म्हाका सांग ट्रेनीन कितू लोक मोताय, प्लेनान कितू लोक मोताय, एक्सिडेंट जावन यूथ पर डे बायकांनी गोंयांत एटलिस्ट 3 ते 4 जाण मोताय. हो हंगामा जाता आज एक्सिडेंट रस्त्याचे होंडपोण स्पीड ब्रेकर सारके जायना जावन मोताय. तुम तेजे प्रॉब्लेम कोताय, एक मनशा कडेन बोटीन बारीक एक्सिडेंट जालो तुम व्हडले हंगामा कोताय. ना ते ते एक तुका तूं वॉटर स्पोर्ट्स आहा हय ती केन्नाय तुगे खंयच्याय गेस्टाक विदावट लायफ जॅकेट धाडला, कोणी धाडला? आम धाडना, पूण हांव तुका कितें सांगता ती मिस्टेक तेणें केली म्हूण ते मनशा फायन मारप म्हूण तुका हांव. पूण इतुले आमले गोंयकार इतुले कॉमेंट बॅड माताय, आमी गोंयकारान गोंयकारान सपोर्ट करूं जावो. पूण एकलो मेल्यारय सपोर्ट करपाचो? मेल्या तेका लागून फायन मारपा न्ही रे पात्रांव. हांव कितें म्हणटा सगळे धंद्याचे एक्सिडेंट जाताच, एक मनीस बाय मिस्टेकीन मेलो आनी हे दोड प्रॉब्लेम सदां मिडियाचे bad comment, water sport is safe ना हें ना, हें कित्याक करप? मागीर ते दिसा नेक्स्ट डे 2 दिसां आमकां धंदो ना. कित्याक सगलो गेस्ट येता, ए तुंय बनाना आमगे वचोन मरे बनाना दर्या उडोवप, that is called banana. जी मनशां तेंगे माय पाय वयर आसताय ती येन आमचे बरी वा my kids fall down, my kids fall down. आम सारकें हाच्या येयलीं. हांवें म्हणलें, ma'am, this is called banana. आम तेंक उडयताय आनी तेंक बोन हाटाय. सोमतो आमचे पेज घाताय. हांवें मागीर भुरग्यांक तापयलें, बाबा तेंक थिंग दर्या उडय नाका, तेंक वयऱ्यान उडय म्हूण. एश कोन्न आमचे प्रेशर येता. मिडिया भोवन सगलो शिवरा केलो जाला. This is what is happening for our tourism. ना, हें जर तुगें सारकें आसा, हें तूं सांगता तें जर सारकें आहा जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंटान एक पॉलिसी काडपा जाय न्ही. म्हणजे लोक कोण टुरिस्ट येता तांकां सांगपा जाय, बनाना ट्रीप म्हणल्यार एश जाता, मागीर तुगे बाकी कितें आमगेलें जेटस्कीन मारल्यार एश जाता, हेजे प्लस आहा, हेजे हे मायनस आहा, हे हे कळपा जाय न्ही आमी टुरिस्टाक. वयता आसतना सदां गेस्टां सांगताय, पूण तेगे मायन तें आयकोना. ती आनी एक कडेन वचोन उदक न्हांवताली. उदक न्हांवता आसतना ते चोयले. आम म्हणटाय वॉच काड, सोरपोय काड, पयशे आहल्या हो नाका, चेपे आहल्या काड. आम सगलो कांय दोगान सांगताय, एक एक मनीस इसरोत आसतलो. But Goan people are the best to give service for the tourist. I know myself. गोंयकार पयशां हाडल्यान धांवनाय पात्रांव, गोंयकारां पयशे गोंयकारां हाडल्यान धांवताय. कित्याक तें जाण तूं? तूं हुंच्याय वर्ल्डा वच, हुंच्याय स्टेटी वच, morning 9 o'clock till 1 o'clock हुंचे shop, morning 9 o'clock till 1 o'clock shop open कोताय. मागीर हांवें चारां ते सवां शॉप ओपन कोताय. तेका लागून पोर्चुगेसान तुका नांव दिल्लें सुसेगाद गोंयकार म्हूण. गोंयकार तर ग्रिडी आहलोले जाल्यार they keep the shop all day open. So हें गोंयकारां नांव कोण पेडे कोता? भायल मनीस कोता. हय, पण आतां तेच चड आहाय न्हू तुगेल्या हेर. कितें? हेर चड तेचे आहाय, गोंयकार खंय रे. आमगे रोहन कावंटे केन्ना ट्युरिजमाचे स्पीच दिता आनी मायकल लोबू तो पयल उतर काडटा, चाट चावट कितें म्हणटाय तें. टावट. काळ्याय म्हूण. टावट. टावट. आज हे टावट म्हणटाय ते खुंच्यानूय जाला चोरयां पुयेन बिचीचेर धाडायल्या तुका इकताय इकताय, गेस्टां हाडू टिकेट दिताय, कासिनो टिकेट दिताय, दर्याको येयन ते टिकेट इकताय. पूण मुगे बाणाल बिचीचेर, which is Taj एक्झॉडिका, तेसो मनीस तुका दिस्तीक पळोवपा ना, कित्याक हांव एकलो धाडायता. आनी कावेलेसी panchayat did a great job. पंचायतीन तीग जाण मनीस बिचीचेर घालून पंचायत पयशे हारी घालता ते जाग्यार एक बरें आसपा. तूं जर तुगेले बिचीचेर करता, केळशेचो सरपंच डिक्सन थिंगान तीग जाण मनीस दवरून तो हें करता, बाकी हेच्याचे दवरपाक गव्हर्मेंटा कडेन कांय ना किंवा पॉलिसी ना, कितें आसपा जाय न्ही. तें करपा जाय न्ही पात्रांव. जेन्ना पारेकार आमचो सीएम मेलो तो आसतना पारेकार जिप्सी मुंगले जिप्सी घेवन तो बिचीर रावंड आयिल्लो, तेदो हांवें तेका खूद सांगलोलें, आमकां बिचीचेर एक ट्युरिजम पुलीस दवरल्या पुरो म्हूण, हे लामाणी बी भियोवपा. आज आम नाय जाल्यार लामाणी येवन बिचीर सगले सामान विकताय. ते कांय आमगे पंचायती टॅक्स हारीक नाय, ते कांय कांय हारीक नाय. येताय, धाकटी झोंपडी घाताय, चोरयां कोण ना तेतून सामान विकताय. जोण वयता कोण? बायल मनीस. नांव पेडेको जात कोणाचें? गोंयकाराचें. आतां तुवें तुवें भायले ते काडले म्हणून सांगता तुका हांव. आतां पयर जे ट्युरिस्ट येयल्ले ते एक तर ते आमगे ते कोण तुगेले गोंय ते आमगेले इंडियन ट्युरिस्ट म्हण ते कोण येयले ते थिंगा टायर्ड जाले आनी थिंगा न्हिदले बिचीचेर. सांग चादर बिदर घालून सामकें कांबळ बिंबळ तकलेचेर घालून न्हिदले ते थिंगाच कुशीन दोन बाटली बिटली आसले. हे बरें, हे म्हण तूं हे सारकें. बाकीचे जे ट्युरिस्ट येताय ते हॉटलार रावनासतना ते आमगेले भाड्यांनी बंगले आनी आतां गेटेड ट्युरिस्ट म्हणटा तेका, म्हळ्यार गेटी भितर रावपी ते ते हे येताय. सो तेजेरूय कांय जायना. एक एक कित्याक लागून आमगे पॉलिसी कितें हाडल्या? पॉलिसी हाडल्या तूं सांगत तें कळ्ळो म्हाका. ते मरे एक एप आसता, Booking.com, make my trip. हे भायलो मनीस येता तो चोयता, हें घर हाली आहा, हे घरान तुले लोक लंडन गेले, हे घरान तुले लोक फ्रांसा गेले, हे लोक इताली गेले, तेंचे बरी वचप, हें घर म्हाका वर्सा दी, कॉन्ट्रॅक्ट करप. हे घरान तर पांच रूम आहाय न्ही, चोरयां ते रूम गेस्टां बरोवप. तें आमगे ट्युरिजमा बुकींग आसना, कांय बुकींग आसना. आनी हे मनीस खूद आपणागे गाळ घेवन येताय, बेंगलोर आसूं, पुना आसूं, बोम्बे आसूं. हे मनशांगे आमचे असो मनशां मागीर बिजनस मेळना, कित्याक गाळी ते हाडाय, ते बंगल्यान ते रांदताय, सोरोय रेस्टॉरंटाचे होलसेल आसूं ते हाडाय. सो हें ट्युरिजम आमगेलें आज जालां. या, बट गोंयकार गोंयची धंदो कोताय ते गिवींग गूड सर्वीस. हय, ही गूड सर्वीस. सो हेका आतां तुका जर हें करपाक जाल्यार कोणाक करपाचें? गव्हर्मेंटाक करपाक पडना? हेजेर कंट्रोल कोण हाडपाचो? चोय पात्रांव, आतां ऑलरेडी सिजन काबा जायत येयलें आनी आज शेतकार गेस्ट हावस वॉटर स्पोर्ट्स कार तकलेचे आत्मान रोटाय. तूं बिलीव जाता ओ जायना जाल्यार हांव नको. आमगेले कोणूय जोड आतां होरें बिजनस ना. तूं मुजे बारा हाल बाणाल बिचीर या आनी बोस आम कितू वॉटर स्पोर्ट कोताय ओ शेकां कितू आहाय ते तूं कोण दिसती पडपा ना. हें बिजनस डेड. येत ते पाटी हांव ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन जो मनीस ट्युरिजमा एटॅच आहा तेका सगळे स्टेट होल्डरां आपोवन बरे भाशेन एक पॉलिसी करून बरे भाशेन उलोवन आमी गेस्टां परतून गोंयच गोंय येताय ते भाशेन मोगान पोट तेशको करपा जाय. कित्याक आतां मरे सगळे मिक्स भाश जाल्या. कित्याक मदें एक म्हणटाय हो गोवोरमेंट पडपा आहा, हो सी एम जावपा आहा, हो ट्युरिजम मिनिस्टर चेंज जावपा आहा, सी एम चेंज जावपा आहा, मोवीन चेंज, एशें करून आडू मरे बॅड खबरो घाताय. मागीर ते मिनिस्टर तेंगे झंझटां आसताय आनी हिन्या बिजनसा पाड आसता. सो आतां देड वरो सलो आहा, बरी स्ट्रॉंग म्हायती घेवन बरे भाशेन पयलीं आनी एक आतां आमी सगळे आतां सगळे वायटूय जालें अशेंय ना. एक म्हणटा ट्युरिजमाचें इतलें बदल म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंया वाडलां. तुगे थिंगा हें केला कोण तो आमगेलो वेस्टर्न बायपास तो लिंक आतां ओपन केला. आनी एक तेंपार तूंच मनीस तुगे ते व्हडें घेवन येयल्लो ते जेटस्की घेवन येयलेलो ते हे नाक म्हण कितें आमगे ते हे नाक म्हण. सो म्हाका एक सद्याक आतां हें इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडलां सर ते थिंगा थिंगा म्हाका तरी दिसता हांव मातशें चुकलो. जेटस्की घेवन येयलो हांव कित्याक आमकां आमगे बाणाले बुड्डो दिसोले. पूण हे पाटी केन्ना पावस पडना तितू पावस पडो आनी ते हाऱ्या बांदा रस्त्या उदक तेश वचोंकू ना कित्याक हाऱ्या बांदा आमकां खाली 2 किलोमिटर आनी थिंगा आतां सेफ आहा. तें सेफ आसप कारण कितें, हे गोवोरमेंटान रस्त्याकूच ते दोणा ते पूल न्हय तेसो 7-8 पूल बांदले आनी ती होळी पूल म्हळ्यार सांकव. हय सांकोळ बांदले आनी एक सांकोळ आसलो तो उसपून काडला. मागीर ती हाऱ्या बांदा होळ्यो आहा ती उसपिल्या, तेमी पयली तकली यूज केल्या आनी मागीर ब्रीज बांदिल्या. सो म्हाका दुखून मुगे मावाडे फातोड्डा तेदो ते एश कोन सांकोळ सांकोळ चड कोतले म्हाका खबर आसना. आतां म्हाका दुखून बरें दिसता. म्हाका तर मुगे मावाडे फातोड्डा वयच्या जाय जाला नांबर बाणाल सावन थिंग फातोड्डा 1 मिनटान 2-3 मिनटान आमी पावताय. आनी जेन्ना तो विजयान आमगे विजय बाबान ब्रीज बांदिल चोय ते ब्रिजीचे पावल म्हणटो आख्खें हॉस्पिटल मारगांव आनी आमगे बीच दुखून दिसती पडा. सो हो एक काय बरो सीन ते ब्रिजान हाडी. हें काम गोवोरमेंटान खरें बरें केलां. बरें केलें तें तर हे बीजेपी गोवोरमेंटान बरें केलें मुळे लोक डाबाडाब फुटा खंय हेजे कोण कॉमेंटाचे. पयर मुकोळे हांव बायल भुरग्यांक घेवन ओल्ड गोवा उम्या गेल्लो 5 तारखे बंद म्हूण खरें बंद केलें तें सांगल्या. थिंग दोग तीग जाण कॉमेंट मारताय हांव बीजेपी आम तर पॉलिटिशना इंट्रस्ट ना जाला हांव बीजेपी केस जालो. जेन्ना बरें आहा तें बरें केलें म्हणटाय आमी, गोवोरमेंटान वायट केलें तें वायट केलें म्हणटाय. So we are the common गोंयचे पूत. आम कितें म्हणटा तें लोकांक आयकोंक जाय आनी मुगे वायटूय जालें जाल्यार फोनाचेर पूण सांगोंक जाय, पूण कॉमेंट मारप this is not good. You have to support people like us. कित्याक आज आमगेले गोंयकार पोटा लागून पोर्तुगल पासपोर्ट कोण अमेरिका जर्मनी गेले आम जाला तेंचे पासत मागताय कित्याक तेंको जॉब ना म्हूण ते थिंग गेले. तेंगे पोट भरूं भुरगे बरें इंग्लीश शिकताय बरें कोताय. आमी तेंचे पासत आमी गोंय सांबाळपा रेडी आहाय कित्याक ते आमगे सारके बरे फ्रेंड ते आतां ते पोर्तुगाला इंग्लंड आहाय. We miss them but तेमी पोटा लागून वचपाचें पात्रांव. आम देवान नुस्त्या दोन दिलो आम सांबाळो तेंकोय तेसो दोन ना करूंक जायना पोट भरूंक जायना म्हूण ते गेले. ते कांय उलयताय केन्ना तूं थिंग रावन कॉमेंट मारता. आतां एक एक आतां हे आमगेले भासाभास थांबयता आसतना म्हाका तूं म्हणटा तशें खरेंच जर आमगेले भायल्यान येता ते युट्यूबर आनी जर गोंयची इमेज पिड्यार केल्या कितें कितें घालून तूं म्हणटा तशें इतलेंय येना तर दादागिरी बी आहा तुमगेली. तूं कितलोय टॅक्सीवाले बरें म्हणून आहा दादागिरी तुगे सगळे शेकवाले बरें म्हणून शेकवाले एक पयर एकल्या बुडोवन खून केलो पयर 2 दिसां पयलीं एक जाला. सो इतली इतली जाताय ना अशेंय न्ही. पूण एक सांग म्हाका आतां आमी गोंयकारांनी गोंयची इमेज वयर काडपा खातीर गोंयकारान कितें करपाक दिसता तुका? आनी गोंयच्या गव्हर्मेंटान कितें करपाक जाय? गोंयचे गोवोरमेंटान कितें करपाक जाय, जेन्ना जो मनीस रोंग करता तेका सारकी सजा दिवपा जाय. सजा म्हळ्यार जाण तूं, पनिशमेंट फ्रॉम पुलीस सायड. आज मुगे मिस्टेक तुका आहा आनी ना म्हूण कितें मिनिस्टरां बरे मरे आनी एमएलए बरे दुसरो मनीस वयता, हांव तुगे वोटर, तुगे सपोर्टर, ते क्लियर करी. एश करून क्लियर केलो म्हणटकूच तो मनीस मागीर भिना, आरे मुका एमएलए आहा, मिनिस्टर आहा, सीएम गोटे आहा, हांवें को करया. हें स्ट्रिक्ट दवरूंक जाय. कित्याक आमी हाटी दुबाय गेले न्ही, एक रस्त्याचेर केस्तांव जायना, कांय जायना. ते जाग्याचेर सोड ट्युरिजम बरें जातलें आनी आमगे जे मनीस खरें ट्युरिजम आहाय तेम बरें सर्वीस दिवपा जाय. खरें ते दिताय, पूण ही प्रॉब्लेम कोत्ता ते चड बायल मनीस. पात्रांव, तूं बिलीव जात जाल्यार हय रे, जावं. पूण पुलीस गोंयकार आहा न्ही रे, ते कित्याक न्हय एक्शन घेनाय? ते म्हूट तुका हांव सीएमानी सीएमाको आहा चोय, हे स्ट्रिक्ट दवरूंक जाय. हो बीजेपीचो लिडर, हो बीजेपीचो सपोर्टर, हो नाजाल्यार हो आनी खंय काँग्रेसा सपोर्टर मेळोन तें क्लियर करूंक जायना, तें पनिशमेंट दिवपा जाय पात्रांव. ते दोणा आमगेलें ट्युरिजमूय वाडोवंक शकता. सो तुगेले 2024चो season was no so good for the stakeholders. 2025 कितें चेंजीस जातले दिसता तुका? 2025 या हे चालू आतां चल. हय, जातलें. कित्याक तुका सांगिल्लें ते भाशेन आमी आमचे ट्युरिजम मिनिस्टरा मोविना तेंकां घेवन नॅक्स्ट सिजन स्टार्ट जाश न्ही हुंयें स्टेक होल्डर घेवन बसतले आनी सगल्यांक सॉर्ट आवट करतले आनी ते खरें करूंक रेडी आहाय म्हूण हांवें आयकिलां. सो आतां कोण मनीस वचोन ती मिटींग मांडीत ती चोया. सो तुगेल्या आमी उतरां सांगपा जाल्यार this every year will be good year for आमगे Of गोंयचे course. गोंयकाराक. Every day is good day for our गोंयकार. आनी every year is good year. Every year is good good year. कित्याक आमगे गोंयकार ही सुसेगाद. तुका हांवें ओडू सांगिलां, गोंयकारांक पयशे आशा ना. पयशे गोंयकारां हाडले येताय, गोंयकार पयशे हाडल्या हांव न्हय. नाजाल्यार ते शब्द बी टायमींग बी सांगिल्लें तुका. दीस is how is गोंयकारपण आनी आमगे गोंय हें गोंय वयर काडपा आमी जाता तितले आवरोतले पात्रांव. सो ह्या ताजेर आमगे ही भासाभास आमी बंद करतात. पेले देव बरें कर तुका. तुकाय देव बरें करूं, म्हाका हिंगा आपयलें म्हूण. आतां आमगे फायनल आहा तेरुपुसान, तुमगे उतरां हांव येयलां कित्याक हें चॅनल गोंयची बरी खबरो हाडटा. सो पयलीं तुका बेस्ट ऑफ लक म्हणटा तुगे गेमी खातीर आनी परत आनी एकदां बेस्ट ऑफ लक म्हणटा, आमगेलो हो आतां हो फुडलो सिजन येतलो तो तुका बरो वचूं म्हणून. जाल्यार इतलें पुरो. इतलें म्हणटा. आमच्यान घाली आनी देवा कोमार. तुकाय देव बरें करूं आनी आमगे जे सगळे पळोवपी आहात तांकां देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.